बाब आमी पळयतात की तुमची जे काली पंचायत वाठार आसा तो आसा रिजर्व फॉरेस्टा भितर आसा आनीक आतां सुप्रीम कोर्टान एक ऑर्डर काडली आसा की ती आसा टायगर रिजर्व हेजो फटको जो आसा तो तुमकां बसपाना कारण तुमी वेळोवेळी हेजेर आवाज करीत आसले हे फॉरेस्टांतल्या खंयतरी पंचायत काडपा खातीर आयज तुमची परिस्थिती कितें आसतली हें जालें जाल्यार बरोबर उदय तुम्ही सांगले ते बरोबर आम्ही सातत्यान या फॉरेस्टा लागून सामकी झगडत आसा गोवा गव्हर्मेंटा कडेन सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन झगडत आसा आनी अनफॉर्च्युनेटली पयर रिसेंटली सुप्रीम कोर्टान एक सीईसी कमिटी अपॉइंट केल्या आनी सीईसीन ऑलरेडी डिसायड केला की गोवा गव्हर्मेंटाक सांगला की रिजर्व म्हणजे टायगर रिजर्व हे नोटिफायड कर म्हणून. सो आमचे तशें पळोवपाक गेल्यार आमकां इतलो भंय पडला. पूण एक हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदतां की कालेगांव हो कालेगांव एंटायर कालेगांव तो वायल्ड लायफाक पडटा आनी भगवान महावीर अभयारण्या पडटात आनी जर समज अशें नोटिफिकेशन केलें जाल्यार म्हाका सांग कितलींशींच आमची जी गांवां जी घरां आसा ती म्हाका दिसता ती सामकी बेघर जावपाची परिस्थिती अशी आसा की आनी आतां सद्या हें नोटिफिकेशन येतकीर जेन्ना सुप्रीम कोर्टान हें आयकतकीर आज सद्या कालेगांवां सामको असो खळबळ पडला की कितें करूं आनी कितें नाका. पूण तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता आमी हें निश्चितपणे करपाक दिवची ना कारण आमकां खंयच्याय थरार वचपाक पडल्यार पता येता. फॉर एक्झाम्पल आमगे पोगरमोळ गांव कार्यामळ जावं मावळिंगे हे जो वाठार आसा तो सारको जंगला मदीं आसा सारको आसा. आमची काली एरिया एंटायर जंगल्यान आनी तितून भितर समज थंय टायगर समज रिजर्व केलें जाल्यार म्हाका दिसना आमची आनी परिस्थिती कितें आसतली म्हणून. आनी दुसरी म्हणल्यार आमकां रिहेबिलिट सुद्दां करपाक पॉसिबल जावचें ना कारण आमची सादारण कालेगांवां लोकवस्ती जी आसा ती सादारण 5 ते 6,000 लोकांची लोकवस्ती आसा. आतां कशें आसा हें येदें व्हडलें डिसिजन जालां आजून गव्हर्मेंट आतां पयर आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंतान म्हटलां की आजून तांकां तें पावना आनी निश्चितपणे आमचे गव्हर्मेंट तेजेर हे बारकायेन नजर दवरून खंयचे गांव भायर काडपाचेर तेजेर विचार करतले. निश्चितपणे आमकां आशा की ती भायर काडटली. पूण येदा कदाची समज अशें जालें जाल्यार आमगे सगलो गांव हे करपाक कशेंच दिवची ना. एनी कॉस्ट आमी करपाक दिवची ना. पयर आमची अखिल भारतीय शेतकरी संघटना जी आसा तेंची काल्या विभागाचें हांव रिप्रेजेंटेशन करता. जेन्ना अखिल भारतीय शेतकरी संघटना जी आसा तेंची पयर एक मिटींग जाली तेन्ना हो आमचो इश्यू असोच आयिल्लो की बाबा अशें आसा आनी आमकां हें कांय करपाक मेळना. तेन्ना आमी डिसिजन घेतलां की येदा कदाचीत अशी समज कितें समज जालें जाल्यार आमी एक मोठ्या प्रमाणात एजिटेशन करून किंवा एक म्हणजे आमी आमचो फोर्स दाखोवन कारण ते आमची हे कालेगांव आसा तो त्या टायगर रिजर्वांतल्यान भायर काडपाक आमी येता खातीर प्रयत्न करतले आनी निश्चितपणे आमी हें करपाक दिवपाना. मातशें वायट इतलें दिसता की आमचे थोडे ऑपोजिशन म्हणा एनजीओ म्हणटा मोठो म्हणजे आमी जिखलेल्या भशेन वाव करता. खरें म्हटल्यार हें आमची दुर्भाग्य कारण जे आतां ऑपोजिशन म्हण एनजीओज म्हणजे सिटींनी रावता जे आमचे सारके जे जंगलां जे गांवांत जेंका रावता तांकां तेजो इफेक्ट कितें म्हणटा खबर आसा. तांकां भले बरें दिसता पूण फाल्यां सकाळीं ते टायगर रिजर्व समज जाल्यार थंय परिस्थिती कितें जाली तेजें आयज पर्यंत तेंच्यांनी विचार करूं ना. पॉलिटिक्स तुमी पार्टी वायज कितेंय पॉलिटिक्स करा पूण हे पॉलिटिक्स थंय हाडून आमच्या सारक्या लोकांचेर असो आघात हाडप हे अजिबात बरोबर न्ही. जरी तेंच्यांनी बरें म्हणटा ते की सामके बरें जिखले म्हणून पळय जे म्हणटात की बरें जालें म्हणटा पळय ते तशें पळोवपाक गेल्यार आमगे हे लोकल एरिया आमकां एंटायर बेल्ट सावड्डे मतदारसंघ म्हण सांगे मतदारसंघ म्हण हो सगळो बेल्ट आसा तो सगळो एंटायर फॉरेस्टाक पडटा आनी तितूंतल्यान समज जर हे टायगर रिजर्व जाल्यार म्हाका दिसता एक सामकी मोठी एक प्रॉब्लेम जावपाक शकता. आनी निश्चितपणे आमी काल्या गांव म्हणून आमी 100% ताका आमी अपोज करता आनी निश्चितपणे आमी हें करपाक दिवपाना कारण आमकां खंयी कितेंय करपाक जरी पडलें जाल्यार आमी करपाची तयारी आसा. पूण आमचो तो वाठार आसा तो आमी टायगर रिजर्व करपाक दिवचे ना. हे तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सरकारा कडेन विनवणी करता की तुमी येवन पळयात आमचो गांव खंय आसा तो पळयात आनी निश्चितपणे आमकां आशा आसा की गोवा गव्हर्मेंट जावं प्रमोद सावंत आमचे निश्चितपणे बारीक लक्ष दिवन तेजेर आसा आनी निश्चितपणे आमगे कालेंचो गांव हो हे टायगर रिजर्वांतल्यान भायर काडटलो अशी आमकां आशा आसा.